मध्ये आसा लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमाव, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, केपेचे MLA आणि साऊथ डिस्ट्रिक्ट साऊथ लोकसभा इन्चार्ज काँग्रेसचे बाब एल्टन डिकोस्ता, आमचे हांगासरले उमेदवार आमचे लीडर बाब जना भंडारी, आमची म्हाका दिसता महिला प्रेसिडेंट गेली, आमचे लीडर बाब विकास भगत म्हजो मित्र, आमचे बाब संदेश ताळेकर, हांगा सगळे लीडर आसा, बाय उर्सुला आनी कोणाची नांवां विसरल्या मातशी माफ करा, आनी हय बाब प्रशांत नाईक, हांव बरो फॅन ताजो. जेन्ना 2012 इलेक्शन जाल्लें हांव नेवीन आशिल्लो आनी ओग्गी युनिफॉर्मान गाडयेन बसून दाबोली रेल्वे स्टेशना कडेन तो उलयतालो 7 वस्तांचेर सांजचे, ताजें हांव भाशण आयकतालो आनी तेन्नाच्यान ताजो फ्रेंड हांव चड टायम घेना, मातशें लेट जाला ना तरी हांव पॉलिटिक्सान कसो आयलो. हांव इंडियन नेवीन आशिल्लो, फार्मागुडी शिकलो, 1991 नेवीन जॉईन जालो आनी अशी जेन्ना 20 वर्सां जाल्ली म्हजी कंप्लीट, तेन्ना हांवें चिंतलें की नेवीन एक बरें म्हळ्यार कितें, तुका खूब ट्रेनिंग दिता, कसले कसले कोर्साक धाडटात. इनफॅक्ट जेन्ना हांव मॅकॅनिकल इंजिनियर म्हूण जॉईन जालो, हांवें चिंतुल्लें आनीक शिक्षण कांय नाका, पुरो आतां नेवीन आतां सर्वीस पळय जाल्यार जॉईन जाता म्हणसर म्हाका मरीन इंजिनियरींग धाडलो. अरे म्हळें हें बंद जायना दिसता, मे बी लास्ट. ताचे नंतर हांव एविएशनान गेलो, म्हाका एरोनॉटिक्स इंजिनियरिंगान धाडलो. म्हूण हांव नेवीक सदांच ग्रेटफूल, सदांच अशें ट्रेनिंग दिल्लें तुका अप टू डेट दवरता. जेन्ना 26 वर्सां कंप्लीट जालीं, 15 सप्टेंबर 2017 हांवें एक प्री मेच्युअर रिटायरमेंट, जे आमी म्हणटा VRS, तो घेतलो आमी. आनी हांव दुबय वचपाचो आशिल्लो, बरो जॉब मेळिल्लो, अबाउट 21-22 लाख पर मंथ असलो एक नोकरी मेळिल्ली म्हाका एज अ प्रोजेक्ट मॅनेजर. थंय एक फायटर जेट एअरक्राफ्ट एक फॅसिलिटी सेटअप करपाक ते सरकाराक. त्या टायमार आमचे हांगासरले तुमी आयकलां आसतले बरे वरिश्ठ एक्टिविस्ट बाब अभिजीत प्रभुदेसाय आनी आमचे मदीं हांगा फाटल्यान आसा रुपेश शिंकरे म्हूण, हे सड्यार आयिल्ले मोर्मुगांव एक प्रेजेंटेशन दिवपाक, आनी तातूंत ताणें दाखयलें गोंयचें कशें निसंटन जातलें पळय तें. हांव आशिल्लो थंय, टायमपास करतालो, 8 दिसांनी विजा येवपाची आसली. आनी जेन्ना हांवें तें प्रेजेंटेशन पळयलें, घरा आयलो, हांव मातसो डिस्टर्ब आशिल्लो. काळजान एक हुस्को जालो, गोंय आमचें डिस्ट्रॉय जाता. 26 वर्सां नेवीन आशिल्लो तेन्ना हांव भायरूच आसतालो, केन्ना लोनावला, केन्ना विशाखापट्टणम, केन्ना कोचीन, एंडमान पावलो. जेन्ना 26 डिसेंबर 2004 सुनामी जाली, थंय वाचलो हांव. 1999 कारगिलाक धाडलो, थंय वाचून परतो आयलो. अशें म्हाका दिसता एक तकलेन म्हज्या आयलें जेन्ना हें प्रेजेंटेशन पळयलें, आनी फाटली जेन्ना एक फिल्म कशें तकलेन आयलें, म्हाका दिसता देवान धरला म्हाका असल्याच कामाक. खंय ना खंय आतां तुवें गोंया पासत कितें करपाक जाय म्हणून. डिफिकल्ट डिसिजन आशिल्लें. दुबय वचपाचो सोडलें हांवें, गोंया रावलो. थंय म्हाका दिसता विकास बाब, संदेश, आमचो बाब जॉन कुतिनो आनी अशे खुबशे एक्टिविस्ट, तांचे कडेन म्हजी एक मुलाकात जाली, तांचे बरोबर लढाई स्टार्ट जाली. आनी करता करता म्हाका दिसता, म्हाका दिसना की असल्या स्टेजीर आयली की पॉलिटिक्सान म्हाका दिसता एज अ पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म म्हाका दिसलें इज रायट की ही लढाई आसा ती हायर प्लॅटफॉर्मार व्हरप म्हण. आनी जेन्ना म्हाका तिकीट अनाउन्स जाली लोकसभाची, म्हाका दिसता ती तिकीट कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसाक दिवना. ती तिकीट दिली जे गोंयचे पासत सगळे एक्टिविस्ट झगडटा पळय ते, आपल्याची लढाई करता, तांकां ही तिकीट दिली. ही तिकीट ST समाजाक दिली. ST समाजा 6000 वर्सां पयलीं हिस्ट्री वाचत तर रिसर्च केल्ली आसा. ही जमीन हे नीज गोंयकार ती ST समाज. आयज ते बाबडे रस्त्यार आयला आपणाचो हक मागता, कित्याक BJP सरकार तांकां केअर करिना. ही तिकीट दिली नुस्तेकारांक, पागी समाजाक, जे आमचो
दर्या जावं कोस्ट जावं सदांच सांबाळा. तांचे कडेन एक रिलेशनशीप आसा. आयज ते आपणाचो धंदो, आपणाचो कल्चर, आपणाचे ट्रेडिशन सांबाळपाक तांणी कश्ट काडचे पडटा. ही तिकीट दिली टॅक्सी ड्रायव्हरांक, मोटरसायकल पायलट, रिक्षावाल्यांक, जांच्या पोटार आयज ह्या सरकारान खट मारलेली आसा. ही तिकीट दिली त्या बायलांक, अस्तरांक, जाचेर अत्याचार केल्लो आसा ह्या सरकारान. ही तिकीट दिल्या जे अनएम्प्लॉयड यूथ, जांचो आवय बापूय कश्ट काडटा आयुश्यभर आपणाच्या भुरग्याक वयर काडपाक आनी ताका जॉब दितलो, व्हडले जातले आनी आमचो देखभाल करतले म्हूण तांकां ही तिकीट दिल्ली आसा. असे खुबशे समाज आसा. आमचो धनगर समाज हांव वाचतालो, आमचे काणकोण शारान वयर रावतात ते, तांकां उदक ना, तांकां बेजीक सुविधा ना. ही तिकीट तांकां दिल्या. कित्याक सांगता, हांव फकत तांचो आवाज जावपाचो आसा. म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टी आनी इंडिया अलायन्सान डिसायड केले की हे सगळे लोकांक जांची हांवें नांवां घेतल्यान, म्हाका दिसता तांचो कोण तरी गोंयांसान आवाज जावपाक जाय, वो पार्लमेंटान पावपाक जाय. आनी हांव तुमकां आश्वासन दिता, वो आवाज पार्लमेंटान पावतलो म्हूण. आयज गोंयचेर कसली अडचण आयिल्ली आहा. अडचण म्हळ्यार एकूच, आमची अस्मितायेचेर. 16 जानेवारी 1967 जेन्ना असलो काळ आयलो, जेन्ना डिमांड आशिल्लो गोंया मर्ज करपाक महाराष्ट्रान, तेन्ना आमचे तेन्नाची काँग्रेस सरकार आनी आमची प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधीन सांगले ना, ओपिनियन पोल जावचो म्हूण. गोंयच्या लोकांक एक चान्स दिवपाक जाय, आमी अशें मर्ज करपाक दिवचे ना. आनी सगळ्या लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी, आमच्या वडिलांनी, आमचे आवय बापूय, हांव जल्मान येवना तेन्ना, म्हळ्यार आमच्या आवय बापायन सगळ्यांनी भायर येवन, रस्त्यार येवन कश्ट काडलो, गोंयभर भोंवले. तेन्नाचे लिडर आशिल्ले डॉक्टर जॅक सिक्वेरा, बाब शाबू देसाय आनी असले खुबशे लोक आशिल्ले. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सगळे एक जावन आमचे गोंय सांबाळले, आमची अस्मिताय सांबाळली. आमची अस्मिताय कितें? आमची अस्मिताय आमची शेतां भाटां, दोंगर, आमचे न्हंयो, आमचे नुस्तेकार, आमी जे शीत कडी जेवता, आमची अस्मिताय, आमची कोंकणी भाशा अस्मिताय, आमची जी संस्कृती आसा ती आमची अस्मिताय. आमची अस्मिताय थोड्या उतरांनी एक्सप्लेन करपाक जायना. इट इज व्हेरी रिच कल्चर. आमचे दायज म्हणटा पळय ते, आनी हे सांबाळपाक आयज आमी लोक भायर सरलेले आसा. जशें बाब विकासान सांगला, ताजेर, म्हजेर, संदेशाचेर आनी थोड्या एक्टिविस्टांचेर 10 जाणांचेर आमची केस घाल्ली आसा ह्या बीजेपी सरकारान. आमकां एक बरें बिल्लो दिलो ताणो, एक अभिमान दिलो की हे 10 जाण गोंया साल्वाक करपाक भोंवता म्हूण तांचेर केस घाल्या. आमकां खूब खुशी दिसली, आमकां दूख जावना. एक वर दिसलें की ह्या सरकारान मानून घेतले की हे लोक जे गोंयांक सांबाळूंक सोदता तांचेर आमी केस घाल्या म्हूण. म्हाका दिसता खंय ना खंय हो सरकार गुलाम जाल्लो आसा. कोणाचो गुलाम? ते व्हडले कारखानेवाले आसा पळय, अडानी, अंबानी, जिंदाल, हांचे गुलाम जाल्ले आसा हे. बारीक सांगता तुमकां, जेन्ना एक उल्लेख केलो डबल ट्रॅकिंग जावं कोळशाचो, हो कोळसो कोणाक लागून येता? हो अडानीक लागून येता, हो आमकां लागून येना. जेन्ना हो कोळसो गोंयांत येवपाक लागलो, आमी सांगलें आमकां कांयच फायदो ना. कोळसो इंडियेक आशिल्लो, तो कोळशाचो प्रायस जो आशिल्लो 100 रुपया 70 पैसे इंडियेक आशिल्लो. तेन्ना आमचे इलेक्ट्रिसिटी बील म्हाका दिसता सुमार 150 रुपया म्हयन्यान कितें येताले. आयज इलेक्ट्रिसिटीचे बील 350, 400, 450 कित्याक जाला? हांव सांगता कारण कित्याक पळय तें. कित्याक मोदीन अडानीक सांगला ऑस्ट्रेलियासान कोल हाड म्हूण. जो 100 रुपया 70 पैशान मेळटालो तो आयज 19 रुपया 80 पैशान ऑस्ट्रेलियासान हाडटा. म्हणजे जे बील आमी 150-200 रुपया पे करताले आयज 450-500 जाला. कित्याक हो 3 गुणा म्हारग कोळसो हाडटा. कित्याक कोळशांतल्यान पावर सप्लाय येता. म्हणजे पळय हो अडानी कसो आमकां मोदी आमकां फटयता पळय तो. आयज ते डिसिजन घेता आमी कितें खावपाचें कितें पिवपाचें पळय तें. दुसरें, गोंय म्हळ्यार आमी, हांव जेन्ना नेवीन आशिल्लो, जेन्ना सांजचे आमी सगळे ऑफिसर बसताले, हांव बरें व्हडपण सांगतालो. एक गोंयकार म्हूण म्हाका एक प्राऊड फिलींग जातालें. हांव सदां म्हणटालो गोंया इतलें सेफ, गोंया इतलें सोबीत सुंदर, गोंयान आमकां देवान असले एक
म्हणजे असले कितें दिलां, जावं आमचो कोस्ट लायन, जावं आमची शेतां भाटां दोंगर, बरो एनवायरमेंट, आनी मेन म्हळ्यार सेफ्टी. आमची जेन्ना वस्तरी बायल मनीस रातची 12 पासून गेल्यार एकटी कांयच प्रॉब्लेम ना, सारकी सेफ. आयज ते आमी म्हणपाक जाता? तुमी सांगा. आयज डेली आतां इतले मर्डर जाल्यो, इतल्यो रेप जाल्यो, हे डेली जालां. आयज आमच्या गोंयांत रेप कॅपिटल जाल्लें आसा, मर्डर कॅपिटल जाल्लें आसा. हे आमी चेंज करपाक जाय. वो आमी आवाज पार्लमेंटान पावपाक जाय. आपकी जो बुरी नजर है गोवा के ऊपर वो निकालो. आमकां गोंयकारांक गोंय सांबाळपाक आमकां जाता म्हणून. 2009 काणकोण शारांत फ्लडिंग जाल्लें, खुबशीं घरां व्हांवून गेलीं, खूब नुकसाण जालें. हे कित्याक जालें? कित्याक हेच ते क्रोनी कॅपिटलिस्ट कितें प्रोजेक्ट हाडूंक सोदताले, आमचे दोंगर कापले, झाडां कापून उडयलीं, लँडस्लायड जाले, तेन्ना पावस आयलो, फ्लडिंग जालें, खूब डॅमेज जाली. आयज तांची नदर दुसऱ्या प्लॅटोचेर आसा. आयज लोलये फिल्म सिटी हाडूंक सोदता, केन्ना म्हणटा IIT हाडूंक सोदता. हे कोणाक फायदो जातलो? हांव एक डिफेन्सान आशिल्लो, नेव्हीन आशिल्लो म्हूण तुमकां सांगता, ही तर फिल्म सिटी येत जाल्यार आख्ख्या इंडियेच्या डिफेन्साक डेंजर आसा. कित्याक त्या जमनीर सान, त्या प्लेटोर सान तो पळय सी बर्ड आसा कारवार, सारकी नदर धरूंक मेवटली स्पाय येता पळय तांकां. त्या खातीर हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, ही फिल्म सिटी हांगा येवंक दिनाका. हो देशाचेर अटॅक आसतलो. आनी हे हांव पार्लमेंटान रेज करतलो की हांगा तर फिल्म सिटी आयली जाल्यार पाकिस्तानचे जावं चायनाचे स्पाय हांगा येवन इंडियेच्या डिफेन्साचे नदर धरतले. हे मोदीन सांगपाचे, ते कित्याक हाडूंक सोदता पळय ते. आनी एक म्हळ्यार उरलो हॉस्पिटलाचो, जो आमच्या बाब युरीन ऑलरेडी सांगला. हाका जशे प्रमाणे जशे पॉसिबल जे एमपीक फंड मेवता त्या फंडान कशें इम्प्रुवमेंट करपाक जाय ते हांव तुमकां प्रॉमिस करता. तिसरें म्हळ्यार जे किडनी प्रॉब्लेमाचो इश्यू जाल्लो आसा, कोणेच रिसर्च करूंक ना. ह्या सरकारान रिसर्च करूंक जाय आशिल्लें, एक टीम फॉर्म करूंक जाय आशिल्ली आनी इमिजिएटली इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय आसलें. ते करिनात म्हणजे हांकां पर्वा ना आमच्या लोकांची. हांव तुमकां एक आश्वेशन दिता, हे आमची टॉप प्रायोरिटी आसतली काणकोणच्या लोकांक की हे किडनी प्रॉब्लेम कित्याक जाता. हे आयज दुसऱ्यांक जालां, हे आमकांय जावंक शकता. लास्ट म्हळ्यार थोडे दीस पयले आमकां हालींच कळून आयलां ह्या हॉस्पिटलान ऑक्सिजन सिलिंडर, तातूंत ऑक्सिजन ना, मास्क लायला आनी ते बाबडेक फटयतात. हो सरकार कसलो? मात तुमकां काळजान पासून खोशयेसान कांयच दिसना तुमकां? आपणाच्याच लोकांक, आपणाच्या पर्जेक तुमी अशें मारून उडयता, फटयता. ऑक्सिजन ना आनी तुमी मास्क लायतात. आनी लास्ट म्हळ्यार काबार करच्या पयलीं करप्शन इतलें जाल्लें आसा. आवय बापूय भुरग्याक शिकून जेन्ना भुरगें व्हडलें जाता तेन्ना जॉब मागता, हे मिनिस्टर 10 लाख 20 लाख 30 लाख मागता. खंयचे पयशे हाडटले आमी? बिकाऊ मिनिस्टर जाल्यात हे. आनी जेन्ना असेंब्लीन आवाज जालो, हे मिनिस्टर एकामेकाक एक्यूज करपाक लागले, आरोप घालपाक लागले, तेन्ना वो सदानंद तनावडेन सांगले ही घर की बात है, भितरल्या भितर आमी सेटल करतले. असलो चोराचो सरकार बसलो आसा. सो आमी सगळे एक जावन, गोंयकार काणकोणकार सगळे एक जावन, हो पळय आमकां 7 मे दीस जेन्ना आमकां चान्स मेळटा आमचे गोंय सांबाळपाक, इंडिया सांबाळपाक, आमचें संविधान सांबाळपाक, आमी सगळे भायर येवया आनी हो वोट मारया. तुमकां आनी आमकां न्ही, आमची फ्युचर जनरेशन आसा, आमची भुरगीं पळय आसा तांकां सांबाळ करपाक. हांव एकूच सांगता तुमकां, 26 वर्सां आमी देशाक दिल्ली, फुडलीं 5 वर्सां म्हज्या जिविताची गोंया पासत आनी गोंयकारा पासत दितलो. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा. देव बरो करूं कॅप्टन बाब. आनी तुमकां सगळ्याक काणकोणकार म्हजे भावाक आनी भयणीक देव बरें करूं. काळजांत 5:30 आयिल्ले लोक तुमी 9:30 म्हळ्यार रावप. हो तुमचो मोग असोच दवरात आनी 7 तारखेक बरोबर कॅप्टनाक मत मारून आमी दिल्लीक धाडया. देव बरें करूं.